खबरी स्वताची कर्या बावार्थाची सुरवाती कुस्तान हांव वाशेलो सांगो सोजमोणी उतरांची संवसार म्हाका वळखता पूण थोड्यांक गरज ना म्हजी आयज सांगो कायला दुखी बरी जावून काणी जिविताची सासणाच्या सासणाक केदनाच बदलोंक ना आसा तसोच आसा पोवी देवाच्या तोंडांतल्यान हांव बाय सोलां जिवितान दिवूंक लिसांव म्हज्या भितर आसा कुडीच्या मोनाचे आनी ते ओतम्याचे बेसांव सोगोट तुमी जाणा पवित्र पुस्तक हो इंग्लिशीन बायबल म्हजें नांव म्हाका नाटक करूं बाबुल्ले जायते जाण ते मरण जमनीन भितर गेले न्हिदों किड्यांचे जाले गाण म्हाका बरोवपी प्रभाद्यां केन्नाच कोणें दिवूंक ना मान म्हाका साल्वार करूंक ताणें जीव आपलो दिलो लिपोवन दवरून उदकान दोंगरा आनी उदकां भितरलो उस्तून ताणी एकठांय केलो म्हाका म्हज्या भितरली खबर परगट कोत्तेल्या कोरें संवसार जालो नाका पिडा पीड ताणी सोंसली पूण सोत म्हज्या भितरलें उगटें जालें लोकांक इफेरनालो रस्तो दवरला कोण म्हज्या सोताक जवता ताका थोड्यांनी दवरला म्हाका जागो दिवून अल्तरीचेर थोड्यांनी सुटकेशीन थोड्यांनी दवरला धुवेतीचे काटेर थोडे कोठान सोपूत घेताय पातकी हात धरून म्हजे थोड्यांचे कुडीक दूख जाल्यार काडून म्हाका ओडटा ते कुडीचेर करो उपयोग म्हजो आयज कितले लोकां मदलो थोडो लोक जाणा म्हज्या भितर कितलीं बेसांवां दवरल्या ती जायतो लोक नेणा म्हज्या सोताक पाळो दितेल्या क्षेमाच्यो काडयो पाळून करिनाकात नेणारपणा म्हज्या भितर आसा सोतें उगतें करून वाचाक देव सुटका दिवूंक जाणा होच बरो उपयोग केल्यार देवाक दियात तुमी दाना व्हेरी डिफिकल्ट बेश्टें म्हणलें तें बरोवन जालें काळज आसा देव बरें करूं म्हाका ते हे गेले आमी गेलो कोण जाणटे रुजार ते बेनावली कांद्रे एकदम बरें लागताय पूण तेश काकी जी म्हणूं जायना ती कारण तेगे बाबडे ते व्यूज जाय ते तींग हें जाताय लोक मागीर तें सोण हें येता देखून एश करून बेश्टें म्हणलें म्हाका एकदम बरें लागता तेगे चोयल्यार एक देवा उत्तर कितें ते गेलें तेगे मॅसेजींक सल्यूट तेका रुजार दे बेनावली एक देखून सिंगर आसपाना रुजार दे बेनावली लागतलो हांव चॅलेंज कोता एकलो देखून सिंगर रुजार दे बेनावली मुखार हाडी आख्ख्या तियात्रिसां मदीं कितले चॅलेंज कोता हांव रुजार दे बेनावली लागतलो रुजार दे बेनावली लागून आयज आख्ख्या संवसाराक खुशालकाय मेळटा कितकून तो एक उतर बायबलांत काडून सोत तें दाखयता थोड्या हें सोत आयकोन कोड लागता जवताय थोड्यांक गेली बावाट धरपा जावं रुजार देव बेनावली बावाट धरता आनी जायत जाण ताका फॉलो कोताय काळजांतल्यान देव बरें करूं रुजार देव बेनावली तूं ह्या संवसारांत आस बुसां
केन्ना तुफाना मोडां केन्ना येवपाना कारण तुका देवाचे विश्वास आसा आनी तुज्या फाटल्यान जायती पिडापीड लागल्या ती बी पयस जाताय तुजे एक मूस बासून बसना कारण तुका भावा देवाची आहा हे सगळे सैतान येताय ते देवा मनशा हें करपाक काळजांतल्यान देव बरें करूं थँक्यू व्हेरी मच